टाटा मॅडम येवकार नमस्कार तुका. आतांच आमी पळयले आयतारा एक शूटआउट जालो पेडणे. हे गनां येता खंयच्यान आनी येता जाल्यार येता. आमचे चॅकपोस्टाचेर पुलीस कितें करता, पुलीस यंत्रणा कितें करता. आनी गोंया भितर आतां एक गनां काडपाक लागलेले आहा. वयता पळयता थंय गनां काडटा, भायर काडटा. हेजेर कितें म्हणटा तुमी? पळय खरें म्हणलें जाल्यार न्ही अशें गोंयांत आतां जावप लागला. हेतून खरें म्हणलें जाल्यार लज दिसपाक लागल्या आमकां. आमची गोंय सामकें सुंदर सुशिक्षीत सोबीतकायेचें गोंय आसलेलें. पण आतां जशें जशें आमी भायल्या लोकांक हेका जागो दिलो तेका दिको जालो, सगळें नाका जाल्ले आमी हांगा भरूंक लागले. आमच्यो बाउंड्री पळय आसा, म्हणजे चॅक नाके बी आमचे आसा ते चारी कडेन 4 दिशान आसा. थंय सेक्युरिटी ना, धड तेंचे कॅमेरा ना. कॅमेरा घालतात ते बी डुप्लिकेट, कितें तितूंतलें कांय कळना असले तेंचे आसा. एटलिस्ट नाक्याचेर तरी तेंचो ते कॅमेरा बरो पावरफूल आसूंक जाय, 24 वरां तेचेर देखरेख आसूंक जाय. तसलें ना. ऑफिसर कोण ते चॅक नाक्यार आसता ते लोक बरे आसपाक जाय. आज खरें म्हणून जाल्यार गन दाखोवपाक लागले म्हणजे लजेची गजाल न्ही. आमचे मिनिस्टर पळय आसा पळय तेंच्यांनी एकूच म्हणपाची, इतलें सगळें जालां खरें, भिवपाची गरज ना. कोरोना इतलो वाडलेलो तेन्ना बी आमकां भिवपाची गरज नासलेली. पटापटा हुंदीर, मांजरां, कुत्रे मेले तशे मनीस मेले तरी सुद्दां आमकां भिवपाची गरज ना. हांगा दरोडा घातलो तरी आमकां भिवपाची गरज ना. हांगा खून जाता तरी आमकां भिवपाची गरज ना. हांगा आतां गन काडटात, अक्षरशः गन घालतात आनी ठा ठा करून मारून वयतात तरी आमकां भिवपाची गरज ना. कित्याक गोंय सामकें सुरक्षीत आनी बरें आसा आनी तेकाच लागून आमकां भिवपाची गरज ना. आज हे लोक येतात वो कट्टा जावं हेंचे कडेन गन येयले खंयसून. तेंच्या गांवांत कशें आसा न्हू, हे आतां भायले लोक जे आसा तेंच्या गांवांत लग्नाक बिग्नाक न्हू अशे चेडवाचे चेड्याची बी लग्नां, अपुरबायचो चेडो आसा जाल्यार रातचे ते लोक तोफाची सलामी दितात पळय न्हू, फायर करतात आनी उत्साव दाखयतात आपल्या भितर की आमचो चेडो कितलो पावरफूल आसा आनी बरो. अशें तेंचें तें हें आसा आनी अशें करून हे लोक दाखयता. हळू हे लोक आमच्या गोंयांत कामाक लागून येता. रेंव काडपाक येयल्लो मनीस हो, लेबर म्हणून येयल्लो मनीस हो, हेचे कडेन गन येयले खंयसून. कोणें हाडलो तेका? क्वेश्चन मार्क उरला तो. तेका कोणें हाडलो आनी कित्याक लागून हाडलो? ज्या पात्रांवान तेका हाडलो तेणें तेका पयलींच सांगलें अशें तशें जाय जाल्यार तुमी गन हाडात, तुमी दाखोया, मारुया, काडया, भिरांत उरूनी म्हणून. आतां समज एखाद्या पुलिसाक तेजें इन्फॉर्मेशन जर कळ्ळें, पुलिसाचे आमचे गोंयचे पुलीस खरेंच बरे आसा ना अशें म्हणून न्ही, पण तांकां जर इन्फॉर्मेशन कळ्ळें न्हू सोमतोच फोन येता, बाबा त्या म्हाज्या मनिसांक कांय सगळें हें करनाका, दवरते अशें म्हणून. जे एग्रेसीव पुलीस आहा तांकां कामूच करूंक मेळना. प्रत्येक कामाक कितले तरी पुलीस ऑफिसर अशे आहा कितें म्हणटा आमकां नाका तें पुलीस स्टेशन, आमी सायडीक रावले बरो, पेमेंट आमकां मेळटा न्हू पुरो. पुलीस डिपार्टमेंटान भरती करपाक येते साद्या पीसी कितें आहा तेतूं 8 लाख घेता. आमची सगळेची मॅडम आहा ती सामकी 8 लाख घेता खंय तांकां, PSI खंय 30 लाख 40 लाख. अरे म्हणजे तुमी पयलींच करप्शन दाखयता, मागीर थंय बसून तें काम कितें करतले आनी ते बिंदास सांगता आमी कित्याक काम करूंक जाय, आमी कित्याक काम करूंक जाय, कसले गरजेक आमी काम करूंक जाय. प्रत्येक कामाक जर आमकां हें करूं नाका तें करूं नाका, दबावाचेर दबाव येता. थोडे ऑफिसर PI बी फेडअप जाल्ले आसा अशा रितीन टॉर्चर जाता तांकां, फेडअप जाता. आनी एकटे PSI हांगासर म्हापशाच्या PSI आसलेलो रिजायन जाल्लो नाका म्हणून. नाका आपल्याक पुलीस ड्युटीच नाका. तुमचो इतलो जर दबाव आसा जाल्यार म्हाका ती पुलीस ड्युटीच नाका म्हणून कितें करपाचें, तांकां फ्री हँड काम करूंक दिना. ज्या प्रमाणे आमी केन्नाय रवी नायकाचेर उलयता, कारण बेश्टेच उलयना आमी, एक बरो मिनिस्टर आनी गोंय कशें राखचें हें ताका पुरेपूर कळटा. त्या वेळार कोणाक कापासतात आसली आनी पुलीस डिपार्टमेंटान ते ऑफिसरूय तशे डेरिंगबाज आसलेले. डेरिंगबाजलेले, धरताले चपडे, हाडटाले ओडून फडफडी. रिकॉर्ड आहा थोड्या ऑफिसरांचे.
बरोबर. तुमचे महेश गांवकर असो या जाल्यार रमेश महेश गांवकर आसा, मागीर तो म्हाका एलन डिसा आसा, एलन डिसा म्हण नाका, सॅफ्रीना. टॉनी म्हण नाका, अशे कितले तरी ऑफिसर बरे- आसा. बरे officer. हे असले ऑफिसर सामके कापास्ताद ऑफिसर असलेले, वेर्णेकर असलेले. बरोबर. वेर्णेकराक सिनारी वेर्णेकर सिनारी. टेली साहेब हांकां पळयले न्हू तो. ते लोक अशे साद्या पळोवन हेच नासलेले, ती डेअरिंग बाज असलेली. हे पुलिसांक आतां काम करूंक मेळटा. आसा एग्रेसिव्ह PSI आसा, PI आहा ना कित्याक आतां फाटल्या आतां निखील पालेकराचो जो टीम आसा, म्हणजे त्या वेळाचे जे PI असले, आतां जाल्या PI, म्हणजे आमचो वास्कोचो वैभव म्हण नाका, कलांगूटचो PI परेश म्हण नाका, मागीर विजय कुमार फोंड्याचो म्हण नाका, आमचो सावंत म्हण नाका, मडगांवचो कपिल म्हण नाका. हे त्या वेळाचे जे मागीर तितून जॉन कॉस्ता हे पळय आसलेले आमच्या वास्कोन ते PSI म्हणून काम करताले. तेंचे काम करपाक म्हण की खंयची तरी एक केस आसली न्हू आनी येयली न्हू, ते ज्या रितीन एग्रेसिव्ह काम करताले, काम करपाक आमकां NGO तेंच्या वांगडा बरें दिसतालें. या सर, चल सर, करुया सर, अशें जातालें. आतां हे सगळे पुलीस ऑफिसर म्हणटा कितें करूंक जाय आमी, आमकां येता दबाव म्हणटा, कितें करूं काय म्हणटा. म्हणजे कितें आसा, तुमचे कडेन उलोवणी जाता आसतले न्हू की बाबा खंयच्यान प्रेशर येता. तेकाच लागून तर उलयता हांव न्ही. प्रेशर आसतात न्ही तेंचे, कित्याक प्रेशर करता. फ्री हँड तांकां पुलिसांक कित्याक दिना. आतां आमचें खातें कोणा कडेन आहा, खातें आहा कोणा कडेन, खात्यावाल्यान चिंतूंक जाय न्हू. हांव ते घेवन बेश्टे गळ्याक बांदपाचें न्हू, ते कुत्र्याचो पट्टो कसो बांदता तशें बांदपाचें न्हू. खातें म्हणटा तें तेका त्या रितीनी काम करूंक जाय. तेन्नाच तेजे फुडें आतां रवी नायकाचें आमी जशें नांव घेता तशें आमी हेंचें नांव घेतले. नाजाल्यार हेंचें नांव कोण खातलो हेंकां डेअरिंग करपाचें ना. आतां पळय म्हापशाक दरोडो पडलो, तो आतां निखील पालेकार म्हणून तेणें ते सगळे धांव झपट करून, तेच जर आमची बॉर्डरी जर पॅक आसलेली, कापास्ताद आसलेली, कांय जावचें नासलें. आतां पळय कालचीच गजाल, काल आमच्या नाक्यार वचून सोडला आणि कर्नाटकाच्या नाक्यार ते पैसे धरल्या. अरे 1 करोड. म्हणजे तुम्ही कितें करता, काय दिसना तुमकां, कांयच ना. आओ जाओ घर तुम्हारा. येतात बिंदास लोक, हे जाय तशी चोरी करतात. आज कर्नाटकाचे कितल्यो गाडयो तुमकां दाखयता हांव, महाराष्ट्राची कितल्यो गाडी हांगा सेल्फाकूय दिता, भाडेय मारता. विचारलें जाल्यार ना, भाडें घेवन येयल्लो म्हणटा. आनी ते कोण तरी कोणाक कळ्ळें आनी तेंच्यांनी बोवाळ मारलें, तेरे को क्यों पडाय रे. पुलिसूच दिसतात तेका. आज पुलीस PC आहा ते कितले तरी हितून गुंतलेले आहा अशें दिसता. कितले तरी लोक येवन सांगता तो अमक्यान गुंतला. अरे मिनिस्टरान जे वाटल्यार आसा, मिनिस्टरान तुमकां थंय कामाक दवरला जाल्यार तुमी कितेंय करतले. हागलेले मुतलेले PIच्यो खबरो PC वचून मिनिस्टराक सांगता. PIच्यो खबरो, DYSPच्यो खबरो PC वचून मिनिस्टराक वचून सांगता. म्हणजे कितें उरलां. ऑफिसराचो भंय ना, कोणाचें कांय ना. गोंय कितें चल्लां तेंकांच खबर आहा. पळय आतां हे परत जे मायग्रंट येता तेंचे टॅलंट व्हेरिफिकेशन जावचें गरजेचें आसली. पण हे जे इन्सिडंट जाला, पेडणे इन्सिडंट जाला, तेजे टॅलंट व्हेरिफिकेशन जाल्लें की ना तें पळोवपाक जाय आसलें. रेंव काडपाक म्हणून येयल्लो तो, तेजे कडसून गन खंयसून येयलो हो परत क्वेश्चन येता. आनी येयलो ताका मारपाची कापास्ताद कशी जाले हेचो अर्थ, तेजो बॅकग्रावंड कितें आसा तें पळोवपाची गरज आसा. कळ्ळें तुमकां न्ही. तें पळोवपाची गरज आसा की तो तेज्या गांवांत आज तो गन घेवन जर तो हांगा येयला आनी तो बिंदास जर मारता जाल्यार ती तेजे कडेन तेज्या गांवांत तो कितें करता आसतलो आनी कित्याक लागून तो गोंयान आसा, खंय लिपोवन रावपाक येयलो. मागीर कितें आसा मरे, खावन येयल्लें तोंड जेका जी खावपाची हें आसा न्हू, तो वेळ येयली की तें पळयलें की चाळबीळ जाता आनी तशें करून तें केल्लें आसा. हेंचें व्हेरिफिकेशन जावंक नासतलें. व्हेरिफिकेशन जालां जाल्यार सुद्दां धड हेंचें कांय करूंक नासतलें. आनी कितें आसा, खंयच्या तरी आमदार आतां पळय रेंव बी जे इल्लिगल धंदे आसा पळय, सगळे आमदारांची कामां, मिनिस्टरांची कामां, इल्लिगल धंदे. आमी उलयले की तिडक मारता. म्हणल्यार पॉलिटिकल दबाव खंय तरी आसा हितून. हांव सांगता तुका आसूंकूच जाय. नाल्यार इतली कापास्ता म्हाजो सपोर्टर काय कोण अशें करूंक शकचे ना. बरोबर. आमी त्या इतल्या प्रमाणे दिना. कोणाचो तरी व्हडल्या बापायचो हात आसल्या शिवाय हें अशें जावपाकूच शकना. आनी प्रत्येक गजालीक आमच्या गोंयांत आतां आमी पळयतात की इतले खरें म्हणत जाल्यार क्रायम म्हणटा तो असो वाडलेलो आसा. भुरगीं हाडटा हांगा मारतात,
खून हांगा जाता, रेप हांगा जाता, दरोडा हांगा पडटा. ह्या गोंयान आमी केन्ना आमच्या भुरग्यापणांसून आतां पर्यंत अशें आयकुंकूच जावना. पण ह्या 10 वर्सां जे आमी आयकता पळय आमकां पुरो जाला गोंयान. तुका तुम्ही खरें सांगता. पर्टिक्युलरली 10 वर्सां म्हणले जाल्यार तुम्ही हे बीजेपीच्या सरकाराचेर उलोवंक सोदता तुम्ही हे 10 वर्साचे. बीजेपीचे सरकार सध्या तेंचेच कडेन आसा. तेंच्यांनीच तो हिशोब दाखोवनी. हांव उलयना, हांव अजिबात उलयना. एसेंब्लीन जेन्ना क्वेश्चन विचारतात अमके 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 हेचे तेन्ना तेच दाखयता की ह्या 10 वर्सान क्रायम खंय पावला तो आनी ते खंय आसा ते. हांव उलोवपाची गरज ना. जो क्रायम घडलेलो आसा SP पुलीस डिपार्टमेंटा कडसून तांकां एसेंब्लीचे आन्सर आसता त्या वेळार ते लोक दाखयता. हांव खंय उलयता तर तेच उलयतात. तेंचे कडेन क्रायम कितलो जाला कितें जाला एसेंब्लीनूच आन्सर आसता ते. हितून तोडगा काय आसना, मोडगा सगळे आसा. शेवटचो प्रश्न विचारता. होम डिपार्टमेंट CMA कडेन आसा आनी CM म्हणटा एवरी टायम आमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेतले. आनी विचार करपाचो प्रश्न आसा म्हणटा. विचार करूंक जाय म्हणटा, तेजेर अभ्यास करूंक जाय म्हणटा, मागीर भिवपाची गरज ना म्हणटा, आपूण सगळें पळयता म्हणटा. हे मरे हे ते कोण उलयतात खबर आसा, ते पिवनान बी उलोवपाचें. पिवन बी आसता पळय तेंच्यांनी उलयल्यार ते सोंपता. एका सोबना. हेणे ज्या जाग्यार नाका जाल्लें काम करपाक डेरिंग दाखयता पळय हेका लागून बी हें डिपार्टमेंट खातें तेजे कडेन आसा. तेणें तें डेरिंग दाखोवपाक जाय. ना जाल्यार वेळीच तुका सांगता हो जर असलें कांय करिना न्ही आमचें गोंय काबार जातलें. आनी त्या गोंयाचें काबार जातलें हेजें नांव पयलीं लिस्टार उरतलें की हो आसतना हेणें कांयच करूंक ना आनी एका लोक सदांच मागीर ते टोमणेवारीत उरतले कांयच करूंक ना. कितें आसा न्ही हे डिपार्टमेंट आसा गृह खातें जे डिपार्टमेंट आसा बरें खातें. रवी नायकार मागीर आमचे कोण तो प्रताप सिंग राण्यान जेंचे कडेन खातें जेन्ना गेल्ले आसा त्या वेळार ते खातें बरे भशेन पळयल्लें आसा. ना अशें म्हणून न्ही. पण आतां म्हाका अजिबात अशें दिसना. एक वर्सान कितलो क्रायम घडलो एका वर्सान. 24 हातून 25 सोंपोंक ना. अजून 2 म्हयने. ह्या 2 म्हयन्यान ट्युरिस्ट येतले कितले, वयतले कितले, आनीक क्रायम घडटले कितें अजून 25चो रिपोर्ट ना. मागीर 25, 26 म्हणजे अजून खरें म्हणलें जाल्यार क्रायम वाडत आसा आनी गोंय सामकें इतल्या शिखराचेर पावलें आसा. त्या बॉम्बे सारक्या शहरान, दिल्ली सारक्या शहरान क्रायम घडना तितलो आज आमच्या गोंयान क्रायम घडपाक लागला. वायट दिसता की अशें जावपाक जायना. बरें.